सर, कशें आज मिटिंगाची मातशें ब्रीफ करता? आयज मिटींग कित्याक घेतल्या ती? हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान त्या थ्रू आमी जे आमचे almost 1300 outlets आसात ऑल ओवर गोवा, म्हणजे which covers the nook and corner of Goa. ताज्या थ्रू आमी जे आमचे जे आउटलेट्स आसात, तातूंतल्यान सप्लाय आमी युजली करताले आनी these are run by the Goans म्हणून आनी they are in virtually every part of Goa. म्हणजे तुमकां ते within a distance of 1-2 kilometers ते एक एक आउटलेट आसात. आमी ते सीएमान आमकां आपयला की how can we डिस्ट्रीब्यूट, आतां जे वेजिटेबल्स कशे डिस्ट्रीब्यूट करपाचे, ताजे बद्दल उलोवपाक आपयला. होम डिलिव्हरी असेल सर? तेच ते आतां त्या सीएमा कडेन ते उलोवन कशें तें आमी ठरयत आसा. तुम्ही पंचायत, म्युनिसिपालिटी हांकां साथ दवरून करतले की प्रायवेट हेका व्हॉलेंटियर्स बी गांवांतले लोकांक तेच बी ते तुमकां? सीएमान कशें आतां आमकां गायडन्स दिता त्या प्रमाणे. ओके, म्हणून आतां तुमी मेळपाक वयतले?